John chapter 6 verse 33. कित्याक जो सर्गीत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगलें, हांवच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदीच भुकेवचो ना, म्हाका सत मानता तो केदीच ताणेवचो ना. John chapter 6 verse 47. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण सत मानता आनी ताका सास्तीक जिवीत मेळटा. John chapter 6 verse 48 and 49. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी आरण्यान मान्ना केले तरी ते मर्ण पावले. John chapter 6 verse 50 and 51. पूण सरकार तावन देवन आयलेलो उंडो तसलो न्हय, कोणूय तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांवच तो सर्गीत हांव देवन आयलेलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सास्तीक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 55 verse 22. तुजे वोजे सरेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळतलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीच दंडळूंक दिवचो ना. John chapter 6 verse 63. जीव दिवचो प्रेरकत्म्यान मनीस खंयच्याय उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयला ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. बुडायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सरेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. 1 Peter chapter 5 verse 6 and 7. देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकां तुमी कलती करा, अशें तांणी निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. Isaiah chapter 40 verse 11. एक गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडाक सरयता, आपल्या हातांनी तो शेळयाक एकठांय करता. आपल्या हरद्या लागीं दवरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकऱ्यांक जागृतायेन सोलोवन व्हरता. John chapter 6 verse 37. बापान म्हजे अधीन केल्ले सगळे म्हजे सृश्टी येतले आनी म्हजे सृश्टी येतल्याक हांव केदीच पयस करिचो ना. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजळी जा, तुजो उजवाड आयला, परस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. Isaiah chapter 66 verse 13. जशें एक आवय आपल्या भुरग्यांक बसयता तशें हांव तुमकां बसयतलो, जेरुसलेमांत तुमकां बुजवण मेळटली.